अरे अरे, जाल मरे तुमगे प्रॅक्टिसूच सामकी. चोय, तुका सांगिला हें, तूं जिखो जाल्यार तूं आनी तुमगे टिमी म्हाका 50% दिवपाचें. कितें हांवें सांगलो तुमकां गेमी खबर. चल, बरें बरें प्रॅक्टीस. हांव येतलें तुमगे गेम चोवपा. वय, सॅटर्डे संडे पावता. वय वय, डन डन, येता थिंगा, येता येता. बरें, ऑल the best. A, 50% कसो? 50% गो? अगो, तूं खबर ना? केन्ना काय सांग ना. अगो चोय, आयक, चोय आयक, तुका सांगता आनी तेंकाय सांगता, बट ती गेम न्हू तुक न्ही, ती ओनली फॉर मेल्स, ती चेड्याकूच गेम. मागीर सांग सांग, तेंक तरी सांग. ओके ओके, तूं आयकाय. सो माडार युथ क्लब बेनावलीम गोवा ऑर्गनायज कोताय तेंगेले 5 aside all Goa soccer tournament, जो जातलो on 16th and 17th of August from 10 a.m. onwards. आणि गायज, तेंगे हाय बेस्ट सामके प्रायज. विनर्सा मेळटले 25,000 आणि ट्रॉफी आणि रनर्स अप हाय तेंको मेळटली 20,000 आणि ट्रॉफी. आणि इतले न्हू, इंडिव्हिज्युअल प्रायज देखो तेंगे जायते. आणि हे टोर्नामेंटा तुमगे टीम रेजिस्टर करपाक एंट्री फी हा ₹1000 आणि री एंट्री पासून करता जाल्यार ₹1000. सो कोणा रावता तुमी, बेगी तुमगे टीम हाडे आणि येया हे टोर्नामेंटाक. राव राव गो, तुवें मग सगळें सांगलें, लोकेशन सांगला ना मगो तुवें. साहेब, हांवें लोकेशन सांगपा इसरोम. सो thank you, म्हाका उगडास केलो म्हण. तूं आनी खूंय येता आहली. सो हे टोर्नामेंटाचे location don Bosco youth animation centre in Benaulim. आनी तुमकां आनी कितें डिटेल्स जाण जावपा जाय जाल्यार तेंका कॉन्टेक्ट करपाक जाय, दोन नंबर दिलाय तेंचे, तेंका कॉन्टेक्ट कराय. आनी मेळ्या मुगो थिंगा, या मुगो. या, या, या. 16th आनी 17th कोरया फार तुमगे टीम. चोया हुंय हुंय येताय ती, ऑल गोवा असो कोण कोण येताय ती आनी आमी जर्सी घेवपाक. या, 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 या. सो आम वयता, तुम तुमगे टीम रेडी करा, मेळ्या थिंगा, कोरया फार. Until then, bye. Bye.